शेळी लोलये काणकोण गोवा हांगा डॉक्युमेंट चेक करपा खातीर एक बूथ उबारिल्लो आनी हांगा स्पीडेकर बी घाल्ले. आतां हांगा कितें जालां, हो बूथ इलिगली आशिल्लो म्हूण लोकांनी आरोप केलो आनी ताका लागून हो बंद जालो. त्यानंतर ह्या रस्त्या सायडीच्यान भरपूर रेती पडल्या पळय, रेती पडली तुम्ही पळोवपाक शकतात. रस्तो सुरक्षीत दवरपाचें काम PWD डिपार्टमेंटाचें आनी तालाव मारपाचें काम पुलिशेलें. पुलीस आपल्यालें काम वेवस्थीत करतात, तालाव मारपाचें, वाहतुकीचें कंट्रोल करपाचें, पूण रस्तो सुरक्षीत दवरपाचें PWD काम करना अशें लोकांनी आरोप केला. हांगा 2 दिसांक 2 एक्सिडेंट जाले ह्या रेल्वे लागून आनीक दोनी पडल्यात ती घोव पडल्यात. पयल्या दिसा एक आनी राती एक पडली आनी तांकां एकट्या घोव बायलांक बरोच माल लागला. ह्या रेल्वेक लागून 2 व्हिलर स्लीप जाता. अधिकारी जर 2 व्हिलरान भोंवताले जाल्यार तांकां कळट आशिल्लें हांगचो प्रॉब्लम, पूण अधिकाऱ्यांक AC गाडयो दिल्ल्या कारणान ग्लास वयर उरतात गाडयांचे आनी ताका लागून भायर कितें घडटा हें अधिकाऱ्यांक कळनाशिल्ल्या कारणान हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा कोण निसन पडटा, कोण झडटा, कोणाले हातपाय मोडटा, हाजें सुख आनी दुख्ख अधिकाऱ्यान आशिल्ल्या. शेळी काणकोण गोवा हायवे नंबर 66 हांगा शेळी म्हणटा ती रस्त्याच्या सायडीक रेती पडिल्ली आसा. ही रेती पडल्या कारणान काल आनी पयर सिनियर सिटीजन स्कुटरी वताले ते 2 जाण हांगा पडून तांकां बरोच माल लागलो. हाचें कारण कितें जावंक शकता? सांगपाचें म्हणल्यार हें की तालाव मारपाचें काम पुलिशेचें, पुलीस वेवस्थीत तालाव मारता आनीक रस्त्याची सुरक्षेचें काम आसा तें PWDचें. पूण म्हाका दिसता खंय तरी PWDचें दुर्लक्ष जाल्लें आसा, कारण जे मोठे मोठे अधिकारी जे आसात ते हांगा हाजेर पावना आनीक फक्त तेंची कामां आसता AC गाडयेन भोंवले आनी काडले, परत ऑफिसांत गेले, खुर्ची गरम केली, काडले गेले. पूण घटनास्थळाचेर कोणूच पावना. आज या रस्त्याची परिस्थिती पळय, हांगा तुम्ही पळोवंक शकता हो रोड सुद्दां हांगासर सुद्दां पळय आनी ही पुराय रेंव पडली आसा. काल आमकां कळिल्ल्या प्रमाणे 2 सिनियर सिटीजन हांगा पडले. आज सकाळ फुडें तो पळय एकटो पडलो. जाल्यार हाका म्हाका दिसता PWD जबाबदार. आतां AC कल्चर आयला, VIP कल्चर, आनी ताका लागून पुलीस बाकीचे अधिकारी फक्त AC गाडी घेवन भोंवप, गाडी पार्क करप, गाडयेन AC घालून बसप, 2-2 वरां 3-3 वरां गाडी चालू, AC घालप आनी गाडयांत बसप. काल एक पुलीस डिपार्टमेंटाच्या गाडयेचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा. हे गाडयेची AC काडून दवर, हांगा सगळे कडेन भोंवात आनी सगळे कडेन लक्ष दवरात अशें सांगपाची गरज आसा. सांगपाचें म्हळ्यार गाडयेची AC काडपाक जायना, पण एक रुल्स एंड रेग्युलेशना प्रमाणे ताणें AC घालून भोंवपाक खरें म्हळ्यार तांकां हें ना, परमिशन ना आनीक अधिकाऱ्यान तांकां अजून परवानगी दिली ना की तुमी AC घालून भोंवा, हो AC घालून एकच जाग्यार राव अशें. सो ताका लागून हांव आतां म्हणलें तशें जे अधिकारी कोण आसात तांणी तांचेर लक्ष दवरपाक जाय. खुबशे डिपार्टमेंटाचे लोक आसात, अधिकारी खंय तरी गेलो की ती गाडी 12 वरां चालूच उरता, 12 वरां AC चालू उरता आनी तातूंत जे काही लोक आसात ते सुशेगाद AC घालून न्हिदप किंवा AC घालून बसप आनी ताका लागून बाकी कडेन लक्ष पावना आनी ताका लागून हे सगळे प्रॉब्लेम जाता अशे लोक आरोप करतात. सरकारान खंय तरी कायदो काडूंक जाय की पार्क करून दवरिल्ल्या कडेन गाडी चालू दवरून AC घालून बसपाक बंदी घालपाची अशी दिसता. निश्चित रुपान बंदी घालपाक जाय, कारण AC घातली म्हणटकीर तूं सुस्ती जाता. आतां तूं बरो स्मार्ट उरतलो, शादूर उरतलो जाल्यार तूं AC रावलो म्हण शादूर जायना. तुवें अशें सगळ्या राउंड मारून भोंवपा जाय आनी तेन्नाच तुगेलो कायदो कानून वेवस्थीत उरता. सरकारान हांगा एक टोकून काडचो म्हाका दिसता कायदो आसो तरी सुद्दां परत तेजेर लक्ष घालपा जाय सरकारान, स्ट्रिक्ट करपा जाय. कायदो आसून जर तुमी कायदो पाळना जाल्यार त्या अधिकाऱ्याचेर कारवाय कशी दिसता? कारवाय करपाकूच जाय. हांव सांगता अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करपाकूच जाय, कित्याक तेंचे चडशे जाग्याचेर लक्ष उरना म्हणून ही असली घटना जातात. शेळी लोलये काणकोण गोवा हायवे नंबर 66 हांगा कितें जालां की हांगा रस्त्यार सगळी रेती पडिल्ली आसा. पुलीस डिपार्टमेंटाचें काम वाहतुकीचें नियंत्रण दवरप आनी कितें चुकल्यार तांकां फायन मारप आनी PWD रोड्स डिपार्टमेंटाचें काम रस्तो सुरक्षीत दवरप.
पूण पुलीस आपले काम बरे करतात, पूण PWDचे रोड्स डिपार्टमेंट आसा ते अपयशी ठरला म्हणून लोक आतां उलयतात. शेळी म्हणटा ती हांगा पळय खूब रेती पडल्याय पळय, ही रेती पळोवपाक शकता तुमी. आनी ही रेती पडिल्ल्यान काल आनी पयर 2 सिनियर सिटीजन हांगच्यान वतालीं गोवायलां आनी ती हांगा रेती लागून स्लीप जावन पण तांकां बरोच माल लागलो. पूण आमचे अधिकाऱ्यांचे हांगा लक्ष ना म्हूण लोक आरोप करतात. आनी आजकाल कितें जाला की आयज VIP कल्चर परतून स्टार्ट जालें. बारीक मनीस तर तो मोठो मनीस गव्हर्मेंटाच्यो AC गाडयांत भोंवपाक लागलो. गाडी पार्क करून दवरून AC घालप आनी सुशेगाद सायडीच्यान बसपाक लागल्यात. आनी ताका लागून अधिकारी काही पुलीस पिंक फोर्स हे आतां AC गाडयेन बशिल्ल्या कारणान गाडी चालू दवरून तांचे भायर लक्ष ना. जेन्ना ड्युटेक आसा तेन्ना AC गाडयो त्यो सायडीक बंद करून दवरून भायर रस्त्यार रावपाक जाय आनी कितें घडटा ताचो रिपोर्ट करपाक जाय अशें आतां लोक उलयतात. लोकांची मागणी आसा की आयज लोक भरपूर आमी टॅक्स भरता म्हणटात आनी टॅक्साचो पयशांची विलेवाट सारकी लागना. दिसभर गाडी AC घालून सायडीक चालू दवरप आनी ताचो पेट्रोलाचो खर्च गाडयेची झीज जाता ती पब्लिकेच्या पयशांतल्यान काडटात. आनी जे लोक कामाक म्हूण घेतिल्ले उरतात काम करपाक म्हूण ते अधिकारी ड्रायव्हर बाकीचो स्टाफ आसा चडान चड तो गाडयेन AC घालून बशिल्ल्या कारणान पब्लिकेक लॉस जाता, सरकाराक लॉस जाता आनी पब्लिकेची काम जायना म्हूण लोकांनी आरोप केला. ताका लागून सरकारान एक आतां जातले बेगीन एक ऑर्डर काडपाची गरज आसा की गाडी पार्क करून दवरून एका जाग्यार दवरून जे ड्रायव्हर किंवा जे स्टाफ कोण AC घालून बसतात तांचेर कडक कारवाय करची आनी हो रोड जो आसा हो रोड क्लीन आनी वेवस्थीत दवरचो म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, शेळी.